भेटेन आमी कितें भाशेन उगडास करता जायत्या जाणांनी ह्या दिसांनी आपली मागणी आपली पेटिशनां विनंत्यो आमकां सांगल्यात जायते पिडेंत आसात तरेकवार पिडा थोड्यांक ही पिडा लागू जाल्या कोरोना कोवीड-19 तांच्याय गोरकांनी येवन मागूंक लायलां आनी गैर हॉस्पिटलांनी आसात जायत्यांनी आपली अदी करून पिडे आसात तांचे खातीर किरीत भाशेन ह्या आमच्या भोक्तिकां खातीर डिवोटीज हांगासर येवन मागणी घालूंक लायतात किरीत भाशेन तांचे खातीर हे मिसाचे भेटेन आमी उगडास करता बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नांवी आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. आयच्या मिसाचो विशय घेवपी न्हय पूण दिवपी जावया. देवाचो व्हरतो शेगूण उदारपण जावन आसा घेवप जावन आसा मनीस सैम. देवान आमकां वेळ गूण आनी गिरेस्तकाय दिल्या. हें देवान आमकां दिलां पुजावन दवरूंक न्हय पूण पवित्र सभा आनी समुदाय बांदून हाडूंक. जी कोण हांसत्या तोंडान दितात तांचो देव मोग करता. बागिवंत आंतोन अशें म्हणटालो उदारपणान धर्मदान करप हो जावन आसा व्हरतो इलाज. तुज्या पेल्याच्या गरजांक तूं पावना जाल्यार देवा तांय हात उबारून कसलोच फायदो ना. घेवपी न्हय पूण दिवपी जावंक कृपा आमकां ह्या मिसाचे भेटेंत मागुया. देवाचो पयलो वयलो शेगूण उदारपण. उदारपणानूच देवान सगळें जें केलां तें आमचे खातीर उदारपणानूच केलां. आमकांय रुचल्यात आपल्या सारक्याचें पूण हें देवाचें सारकेंपण उदारपणाचो शेगूण आमच्या जिवितान जायते फावटी तो दिसून येवंक ना. ह्या आनी हेर चुकीचें बोक्षोणें मागुया. हांव पातकी सोरपोतवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणांनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायटा दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पेसोत पातयेवन सदांच सांकवार म्हरेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणांनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोरपोतवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा तुजी मांडावळ केन्ना चुकोना. नश्टें तें सगलें आमचे थावन पयस कर आनी आमच्या फायद्याक पडटा तें सगलें आमकां दी. हें आमी खालत्या काळजान मागता आमच्या स्वामी तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सभे पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनीक राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. आमेन. बायग्यून पावलून तिमोथाक बरोवलें दुसरे चिटीवेलें वाचप. प्रितीच्या देवा मुखार आनी जिव्या आनी मेल्ल्यांचो नितीदार जावचो आसा त्या क्रिस्ता जेजू मुखार ताच्या येण्याच्या आनी ताचे राजवटकेच्या नांवान हांव तुका हो हुकूम घालतां. ताचो निरोप परगट कर. वखदार आनी वखदा भायर परतून परतून सांग. विवाड करून मनान रिगोय. कोट काडून दाखय. ताच्या गिन्यानाक उलो मार. पूण सगलें सोंसणिकायेन आनी शिकोवणेन दिवचें मनान तशें कर. असलो काल येवचो आसा की मनशा रगपरे शिकोवणी उगवतली आनी तांचे कान खोरजोन नवलां आयकुचे आशेन
आपणाकूच मानता तसले एकार एक गुरू विंचून काडटली आनी स्वताक कान बरे करून गोपां तालां आयकूंक वेतली. पूण तूं जागृत राव, येता तितलेय कोश्ट धीर घेवन सोंस. शिव वर्तमान परगटूंक भार घे. तुज्या म्हयनारपणाचे कायदे बरे करून पाल. हांव जाल्यार आतां भिजयलोली बोली कसो आसा आनी म्हजो जीव एकदम लागीं पावला. हांव बरें झुजलों. धांवची आसली ती वाट हांवें धांवून काडली. हांवें भावाट सांबाळ्ळो. शेकी म्हाका दवरलेलो आसा तो प्रमाणीकपणाचो मुकूट. सोमी सोर नितीवोन मुनसुबीदार त्या दिसा म्हाका दितलो. म्हाकाच न्हय पूण ताच्या येण्याक अत्रेकता तितल्यांकूय. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब, म्हजें ओन तुजें प्रमाणीकपण परगटतलें. म्हजें ओन तुजें प्रमाणीकपण परगटतलें. म्हजी जीब सदांच तुजी स्तुती करीत आसा. दिसभर तुजे मोहिमेचें किर्तन करता. म्हजे म्हातारे पिरायेर म्हाका पयस घालूं नाका. बोल म्हजें विल्लें म्हूण म्हाका सांडूं नाका. सबाब म्हजें ओन तुजें प्रमाणीकपण परगटतलें. हांव कधीच विस्वास सोडचो ना. अदीक तुजी स्तुती करीत रावतलो. म्हजें ओन तुजें प्रमाणीकपण परगटतलें. दिसभर तुवें केल्ली सरवण जागयतलें. सबाब म्हजें ओन तुजें प्रमाणीकपण परगटतलें. सर्वेस्पराचें बोल वाकानीत वेतलो. तुजें सोर नाशिल्लें प्रमाणीकपण परगट करतलो. देवा म्हजे तोरणे पिरायेतावन तूं म्हाका शिकयत आयलाय. आजून पर्यंत तुज्या उचोऱ्यांचें हांव वर्णन करीत आसा. सबाब म्हजें ओन तुजें प्रमाणीकपण परगटतलें. तूं विस्वाशी मोगाक पासत देवा म्हज्या विणो वाजोवन सोंत्रांनी तुका दिनवासतलो. तुज्या मानाक किनोरी घेवन गितां गायतलो. इस्रायलाच्या पवित्र देवा. सबाब म्हजें ओन तुजें प्रमाणीकपण परगटतलें. सर्वेश्वर तुमचेय सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मार्गो प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. आपले शिकवणेन जेजून उरपोवचेक मुळे धर्मशास्त्र्यां विशीं चतूर रावात. लांब लांब आंगावली घालून भोवूंक ती ट्यार सालाम घेवंक
देवस्थानांनी वयल्या पयल्या जाग्यांचेर बसूंक आनी जेवणाक पयल्यो सुवातो घेवंक तांकां जबरूच बरें लागता. लांब मागण्यांचीं फिसां घेवन विद्वांचीं घरां दारां ते खावून उडयतात. तांकां त्याहून लांब चडटी फावो जातली. आनी जेजू धर्म पेटे मुखार बसून लोक कसो पेटेन दुडू घालता तें चोत्रायेन पळयोवन आसलो. आनी साबार गिरेस्त मनीस खूब दुडू घालताले. तेन्ना एक दुबळी बायल आयली आनी तिणें 2 सुपुल्लीं नाणीं एका पावा इतलीं तातूंत घालीं. आपल्या शिसांक आपोवन हाडून जेजून म्हळें, हे पेटेन दुडू घातल्यात तितल्याय भितर हे दुबळे विधवेन ओदीक घाल्यात. तर सगल्यांनी अगळें आसलें तें तांतलें घालां. पूण आपल्या दुर्बळपणांतलें आसलें तितलें आपल्या जेवणा खाणांक जाय आसलें तें लेगून हिणें घालें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ तो महानी वागानी तुका क्रिस्ता. बगाड भाव भयणीनो, एक फामाद नांव वस्ती तेलाची कंपनी, हे कंपनीन आपल्या कांय मनशांक आमच्याच गोंयांत एका हॉस्पिटलांत वखदां दिवपाक धाडले, फ्री दान करपाक. आनी ही वखदां पळोवन ते दोतोर थंयसर आसलेले हॉस्पिटलान तांकां शॉक कसो जालो. ही वखदां सादी वखदां आसलीं, व्हडलीं न्हय, आनी व्हडलें मोलूय तांकां नासलें. आनी वयच्यानी तांकां पत्तें तांच्याच तोंडार मारलें, येदी व्हडली तुमची नांव वस्ती कंपनी आनी ही वखदां घेवन तुमी असलीं चिल्लर वखदां घेवन तुमी हें बॅट करूंक दान करूंक आयल्यात. एके भाशेन तांकांच लॉज कशी करून दाखयली. येदी व्हडली नांवाची कंपनी तुमची बेश्टी सादी सुदी न्हय. आनी ही ह्या वखदांची आमच्यान अपेक्षा करूंक ना. वी कांट एक्सपेक्ट दीस फ्रॉम यू, फ्रॉम युअर कंपनी. तुमचे कंपनींतल्यान येदे व्हडलें नांव वसते येदेशें करप आनी व्हडलें नांव जोडोवप हें सोबना तुमकां, अशें म्हूण दोतोरांनी तांकां तांच्याच तोंडार मारलें. आनी एक 12 वर्सांचें धाकटें भुरगें इस्कॉलाचें नोयडा हांगा सरलें. ही खबर तुमी वाचली आसतली. ह्या 12 वर्सांच्या भुरग्यान 3 जाण कामदार जे शिरकोन खंय तरी पडलेले तांच्या गांवांत ते वाटेन झारखंडचे, तांकां तिगांयकू घरा वचपाक 2-3 म्हयने ते लॉकडावन जावन थंयच आसले. 3 फ्लायटांच्यो 3 जाणांकूय टिकेटी ताणें ह्या भुरग्यान आपलें कितें दवरलेलें सांबाळून, कोण कितें गिफ्ट कसो दिता आनी कितें दिता तें 48,000 48,000 तिणें तांचे खातीर खर्च केलो. आनी फ्लायटाची टिकेट तांकां तिगांयकू बूक केली झारखंड वचपाक. कोणें? एका 12 वर्सांच्या भुरग्यान. ताचें नांव निहारिका द्विवेदी. ह्या भुरग्याच्या आवय बापायक शाबासकी, ताका आडखोड केली ना. ह्या भुरग्यान कितें सांबाळलां, तुज्या फुडाराक जाय, इस्कॉला खातीर जाय, शिकपा खातीर जाय, हाचे खातीर ताचे खातीर ताणें आवय बापायन ताका कांय म्हणूंक ना, सोडलें दिवपाक. कितले खुशाल जाले आसतले हे 3 मनीस. केन्ना फ्लायटान प्लेनान घडये बसोंकूच ना आसतले. एअरपोर्ट कसलो आसा तो पळोवंकूच ना आसतलो. पयले फावट ह्या ल्हान भुरग्याक लागून, जें कसली सर्वीस करिना, इस्कॉलाचें भुरगें, कोणें कितें दान दिलां, कितें जमयलां, आपले सेविंगाचेर कितें आसा पयशे ते काडून हांकां घरा वचपाची बोंदाबोस केली. कितें व्हडली तफावत. ह्योच खबरो ह्याच सुमानान गेल्या सुमानान जाल्या, 2 घडण्यो.
एक व्हडली कंपनी येता आनी बेश्ट्यो चिल्लर वस्तू दिता आनी नांव कोत्ता, बोडाय मारता, दोतोर तांच्या तोंडार मारता. आनी एक सादें भुरगें, नेणार भुरगें ही कोरणी कोत्ता, सगळें आपलें दिता. आयच्या शुभ वर्तमानान असल्योच 2 घडण्यो आतांच आमी आयकल्या. एक व्हडल्या गर्भ श्रीमंताची व्हडले व्हडले कोण थंयसर दोर बेटे मुखार धर्मशास्त्री आनी हेर कोण कोण आयिल्ले, व्हडले व्हडले जागे ते सोदताले, नांव सोदताले, दान धर्म भरपूर कोत्ताले म्हणून आमी आयकलां. घोडी आपली थंय बोडाय मारताले आसले, गेरे म्हजें डोनेशन, इतले हजार तितले हजार सांगताले आसतले. पूण जेजू तोखणाय करता ते वस्तोरेची. ही विधवा सगळ्यां परस इणें चड घातल्या, 2 सुपुल्ली नाणीं घातलीं, 2 सिंपल कॉयन्स. आनी ह्या नाण्यांची जेजू तोखणाय करता. कित्याक? तिणें आपणा लागीं आसलें तितलें दिलें म्हणून. आनी ती एके भाशेन तिचो तेजें दिवपाचें मन जालें. ते म्हळ्यार दीस इज द प्रूफ ऑफ माय लव, टेक ऑल आय हॅव. म्हज्या मोगाची खुणां आसा तितलें गे सायबा. तशें त्या धाकट्या भुरग्यान आसा तितले पयशे ह्या भुरग्यांक, ह्या त्या कामदारांक घरा वचपाची बंदाबस्त केली. हे वस्तोरेन तेंच केलें. बगाड भाव भयणीनो, आयज आमकां देवाचें उतर हेंच सांगता सुरवातेच्या उतरांतल्यान. देवाचो शेगूण म्हळ्यार उदारपण. उद्गारूय आमी तेंच, केदें व्हडलें उदारपण. आमच्या सोम्या जेजूचें आमकां ग्रेस करूंक आपूण दुर्बळ जालो. बगाड भाव भयणीनो, आमी सगळे संवसारांत फामाद जावंक सोदता, बरी वस्त. पूण बेश्ट्यो बारीक चिल्लर वस्तू करून न्हय, बरी कितें सारकी बऱ्यो करून ह्यो सारक्यो करून दोळ्यांक दिश्टी पडटा तसल्यो. आमी संवसारांत जल्मले, मेले, ह्या जिविताक अर्थ ना. आमी जल्मले, वाडले, कितें बरें केलें जाल्यार त्या जिविताक अर्थ आसा. आनी आयज देवाचें उतर आमकां कितें सांगता, तूं अमोर जावंक सोदताय, उगडासान उरूंक सोदताय जाल्यार उदार जा. तूं उगडासान उरोंक सोदताय जाल्यार, तुजें नांव उरलेलें कोणें उगडास केल्लो तुका जाय जाल्यार उदार जा. बी जेनरस, गीव. आनी आमकां जायत्यो देखी पवित्र पुस्तकांत आसात जे उदार जाले, उदारपणान दिलें, तांचीं नांवां आसात पवित्र पुस्तकांत. आनी जो मेरेन पवित्र पुस्तक आसतलें ते मेरेन तांचीं नांवां परत परत आमी आयकतले. हांव आयची बायल ही दुबळी, तिचें नांव बकोर बकोर जितलें पावड आसा तिचें नांव आमी आयकता. तिचें नांव घडये घालतलें आसलें त्या काळार ओस्तोऱ्यांक असल्या विधवांक मान नासलो, जाल्यार तिचेंय नांव येवपाचें. काय बरें आमकां त्या जाकेवाचें नांव एकदांच जेजूक भेटलो, वो जेजू ताका भेटलो, ताचें नांव येयलां जाकेव नांवाचो. नाल्यार बेश्टें म्हणूं येता जेरिकोचो कोण एक गिरे झाडार चडलेलो ना, ताचें नांव घातलां. कित्याक? मागीर जेजू लागीं उलोवप जाल्या उपरांत, जेजू तांगेर गेल्या उपरांत कितें जालें तें आमी जाणां. तो म्हणटा, हांव आतांचे आतां म्हजे गिरेस्कायेचो अर्दो वांटो गरिबांक दितां आनी कोणाचें हांवें अदीक घेतलां जाल्यार 4 फावटी ताचें पावतें करता. नांव रेजिस्टर जालें देवाच्या बुकार, बायबलार. धर्मदुतांच्या इतिहासान कितल्याच मनशांचीं नांवां आमकां मेळटात, वस्तोऱ्यांचींय नांवां मेळटात. प्रिसिला आनी हेर कोण कोण तांणी ह्या धर्मदुतांची सेवा चाकरी केली, आपणागेर गेले, बंदाबस्त केली, उदार जाल्यो. आरिमातेयाचो जुजे जेजूची कूड व्हरूंक आयलो, ताचेंय नांव थंयसर आसा. निकोदेम, ताणें जेजूचे कुडीक परमोळ लावपाक मुसांबराची गंधरसाची मिसळणी घेवन आयलो. जेजूची बरी कुडीक लावून एम्बाम कशी करून एके भाशेन निकी पिली. ताचें नांव येयलां निकोदेम. सिरेनचो सिमाव जेजूक एक पावट मातसो खान मारलो, सगलो खुरीस जेजूनूच व्हेल्लो.
पूण तांणी ताका वेटीक दवरलो, ताचेंय नांव आसा. आनी दर खुर्साची वाट आमी कोत्ता तितले फावट त्या 5व्या स्थानान खुर्साचे वाटेच्या सिरेनच्या सिमावाचें नांव येता. इतले फावट खुर्साची वाट कोत्ता तितले फावट ताचें नांव येता. वेरोनिकाचें नांव थंयसर आसा. उदार जाली, कोणाक भियोंक ना जेजू ताई हो मोग मयपा आसता पयलो. सिरेनचो सिमाव आफ्रिकेचो. सिरेन हो गांव खंय आफ्रिकेक आसा. तो गांवांत जेरुजाल्याचो तो जशें आमी परबे समयार आमच्या गांवांनी वयता ते भाशेन तो गांवांत येयल्लो. वाटेक तो सांपडलो आनी तांकां काळी कातीचो तो दिसलो, मातसो घटमूट आसलो, कित्याक आफ्रिकान तो आफ्रिकेक रावतालो. सिरेनचो गांव आफ्रिकेक आसा, खंय जेरुजाल्याचो न्हय तो. वाटेक दवरलो, ताचेंय नांव एंटर जालां. तो ल्हान भुरगो 5 उंडे आनी 2 मासळ्यो घेवन आयिल्लो, ताचेंय नांव रेजिस्टर जालां. उदार सगळें दिलें काड. हें उदारपणाच्यो जायत्यो देखी आमकां पवित्र पुस्तकांत रेजिस्टर जाल्यात. तूं अमोर जावंक सोदताय, उगडासान उरूंक सोदताय, उदार जा. हेंच आमकां देवाचें उतर शिकयता. आनी आयचें वाचप आनी जेजू तीच देख. हे बायलेन चड घातलां, ही सामकीच उदार जाल्या. तांणी कितें दिल्यात ते दुसऱ्यांनी गिरेस्त मनशान ते टिप्स दिल्यात. बेश्टे टिप्स घातल्यात, चड कांय व्हडलें करूंक. आमी इगोर्जांनी जायते फावट देवाक टिप्स घालता आनी व्हडलें केल्ल्या भशेन 20 रुपया घालप, हे टिप्स. गॉड डज नॉट नीड आवर टिप्स. जायते फावट ते टिप्स घालून आमी आयताराचे बाब उठयता. आमकां इगोर्जेन आमची 20 रुपयाची नोट ती व्हडली कशी दिसता, पूण बाजारान गेले जाल्यार ती ताचें मोल कमी, ती धाकटी जाता. आमी घातले इगोर्जेन 20 रुपया घातले, व्हडले कशें तें आमकां व्हडलें नोत. बाजारान तें धाकटें जाता, ताचें मोल कमी. बाजारान 20 कितें येता. एडॉल्फ हिटलर हो हुकुमशाही डिक्टेटर जावन गेलो. क्रूर मनीस म्हणून ताचो इतिहासान नोंद आसा. पूण ताचें एक बरें सांगणें आसा. तो म्हणटा, द एमावंट ऑफ मनी दॅट इज इन बँक at the time of death is the extra work you did which was not necessary. काय बरी उतरां, अमोर उतरां ताची. खोटो मनीस जायत तो, क्रूर मनीस जायत, पूण ही ताची उतरां. द एमावंट ऑफ मनी दॅट इज इन बँक एट द टायम ऑफ डेथ इज द एक्स्ट्रा वर्क यू डीड वीच वॉज नॉट नेसेसरी. जो तुज्या बँकान तूं मोत्ताय तेन्ना सांठो आसा येदो व्हडलो, तो म्हणटा तूं चड वावूर लायताचो तो सांठो, गरज नासली इतलो वावुरपाचो. जायतें शाणेपण तातूंत आसा. जायते फावट आमची जायत्यांची असली जाल्या. आमी पुंजावन आमी कांय बरें करिना, भितर उरले जाल्यार मेल्या उपरांत. कित्याक जिवो आसतना तुवें तें कांय बरें करूंक नाय, तातूंत करूंक जातालें करूंक नाय, आनी मेल्या उपरांत मागीर झगडीं घरच्यांची त्या पयशांक लागून, तुज्या आस्पोतीक लागून. तांची मागीर लढाय, दुस्मानकाय, कोर्ट केसीस मागीर जाता त्या पयशांक लागून. म्हणटा तुवें फायनली निमाणें तुवें कांयच बरें करूंक ना. दवरून पुंजावन कांय तुजें बरें जावंक ना. आनी ह्या खातीर सैमान एक बरी मांडावळ आमची करून दवरल्या. देवाचें उतरूय आमकां सांगता, तुजो धावो वांटो दिवपाक चुकोनाकाय जोडीचो. मालाकी प्रवाद्याच्या पुस्तकांत 3व्या स्वरान 10वे वळीन आमकां मेळटा, ब्रिंग द फूल एमावंट ऑफ युअर टायथ्स टू द टेम्पल सो दॅट देर वील बी प्लेंटी ऑफ फूड देर. Put me to the test and you will see that I will open the windows of heaven and pour out on you in abundance of all kinds of good things. I will not let insects destroy your crops and your grapevines will be loaded with grapes. तूं विश्वासीपणान तुजो तो दावो वांटो कितें दिवंक जाय तें दी. आनी तूं पळय, स्वर्गेचीं दारां मानसो हांव उक्त्यो कोत्तलो आनी शिरंदारांनी तुजेर बरेपणां ओतयतलो. आनी तुमच्या पीक पाड्याक, तुमच्या शेतांनी हे तळ वो कोणूच पाड करून उडोवचें ना. देवाचीं उतरां.
आनी ह्याच देवान बरी मांडावळ केल्या. तूं पयलो कामांक तरणाटे पिरायेर रावताय तेन्ना 10वो वांटो दी, 90% तुका दवर. पिराय वाडटा तितली तुजे टक्के वाडय, 20% कर, 30% कर, 40, आनी निमाण्या वर्सांनी 90% दी आनी 10% तुका दवर. 10वो वांटो तुका दवर, उरलोलो बरें कितें कर. कित्याक ती पिराय जाता म्हळ्यार आमच्यान कांय करूंक जायना त्या पयशांनी. आमच्यान कांय खावंक जायना, खावपाक दांत आसोनान, आनी खाल्लें जाल्यार पचोनान. जाणटी पिराय. जाणटे पिरायेर तेल ना, तूप ना, पीठ ना, मीठ ना, सगळें ओळणी खावचें पडटा. उकडलेलें आनी एक पोय, भाकरी बेश्टी आनी वखदां हें निमाणें. ह्या खातीर चड दी पोटलो धरून सांत पावलो लेगून हांव बरें झुजलो, आतां हांव म्हजी मुजुरी घेवंक वयता. हीं उतरां पयल्या वाचपांत आमी आयकल्या. बरें हांवें सगळें बरें केलां, दान केलां, धर्म केलां. आनी सांत पावलोय म्हणटा हांवें कोणाचेंच कांय फुकट घेवंक ना, तुज्या रुप्याची भांगाराची कसलीच हांवें तुमची आस करूंक ना. तुमचे बरोबर आसलो तेन्ना हांवें वावर केला, पोट भरलां. तुमचेर जोड जावंक ना, भार जावंक ना. दिवच्या परस घेवंक अदीक बरें. तोच सांगता ही भाग्यवंत पावलूची उतरां. आमचो राज्यपाल गोंयचो ताणें ह्या वर्सा बरो निर्णय घेतला. ह्या वर्स आख्खें वर्सभर आपले जोडीचे आपल्या पगारांतले 30% ह्या कोविड-19 ह्या निधीक हो फांड आसा ताका वयतले म्हूण सांगलां. आख्खें वर्सभर. आनी आपल्या पालासीन जे कितें कार्यक्रम आसात ते सादेपणान जातले. लायटी चड घालचे ना, इल्युमिनेशन कांय ना, फुलां दिवप ना, जेवणाचो खर्च कमी करतले, नवें काम कसलें हातीन घेवचें, हें सगळें आमी ह्या वावराक भेटयतले. आनी ताची देख घेवन ताच्या दुसऱ्या कामदारांनी थंय वावुरतल्यांनी आपलें एका दिसाचें पगार सुबेज भेटयलां. तर आयच्या दिसा आमकां उदार जावंक दिवंक आपयता हो भाग्यवंत आमचो सांत हातून. तेंच ताणें केलें. व्हडले फामिलींतलो, नोबल पोर्चुगेज फॅमिली, व्हडल्या कुळांतलो, सगळें सोडून आपलें सगळें जिवीत गिरेस्तकाय देवाच्या राज पुरगोटूंक ताणें भेटयली. ह्याय भाग्यवंताची देख घेवन आमी काळजा मनान उदार जावं ह्या मिसांतल्यान मागून मिसाची भेट फुडें व्हरूया. उबी रावून थोड्यो गरजो आमच्यो दोनया देवा फुड्यान दवरुया. पवित्र सोबेच्या वडिलांनी हे कठीण परिस्थितींत जेन्ना पोरजेक मिसाच्या बलिदानान वांटो घेवंक मेळ्ळो ना, आपलो हुस्को तांचे तांय दाखोवंक आनी तांची ओत्मीक वाड जावंक जाता ते उपाय घेवंक तांकां बापाची कृपा मागुया. हे कोरोना व्हायरसाच्या परिस्थितींत सगळ्या धर्माची आमची भावां भयणी आपलो वेळ आनी गिरेस्तकाय करचून गरजेवंताच्या आदाराक पावल्यान तांचेर तुजो सुबाम आशिर्वाद घाल म्हूण आमी मागता बापा. जायत्या जाणांनी वेगवेगळे पिडेक लागून सिर्वीस आनी हेर प्रश्नां खातीर आपल्या पासत मागूंक लायलां. तांच्या आनी ह्या कॉपेलांत येतल्या सोमेस भोक्तिकांच्यो गरजो आमी तुका उबारता बापा. बाबा सगळ्या विस्वासान तुज्या आमच्यो गरजो बांदल्यात
त्यो आमच्या बऱ्याक जाल्यार त्यो फावो कर. क्रिस्त आमच्या आसूं ह्या वरवीं. आमेन. स्वीकार करसून यावे जिवीत मोच्या सुखाचे धुले पडोन वेचे पयले कर तूं ते तुज्या मोगाचे दिवेक फुलां जेल्यान तुज्या Soy miłczny wórwi morza, stan kiedyś swoboda maga, undurin korgorinaka. म्हज्या बाबडीनं म्हजें तुमचें बलिदान सोर पवित्र देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांक आनी मोहिमेक आमच्या राखे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. काकलूच सारा बापा तुजेर पात येवन तुका भेटवणी करच्या की वेदी भोंवतणी आमी जमल्या. दया करून आमचीं पातकां बोगोस आनी ह्या बलिदाना वरवीं सगळें आमचें जिवीत नितळ निर्मळ जावं दी. क्रिस्त आमच्या आसूं ह्या वरवीं. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां बारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय बाळता. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासूया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा सोर पवित्र आनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रोचलाय. पातकांतली आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्या वरवीं आंकवार मारयेचे उदोरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर कुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कोश्ट मरण सोंसलें आनी मरणाचेर जैत व्हरून पुनर्जिवनपण उगडापें केलें. अशी ताणें तुजी खुशी पाडली आनी एक पवित्र प्रजा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूत आनी सोमेस भक्तां सांगाती तुजे मोहिमेचें कीर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायता. Powiedz, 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 do palazzo sorbes portu. Sorganik संसार ओल्या तुझ्या वैभवान. Sorgani संसार बोल्या तुझ्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय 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 उत्सर्गी तुका सोय सोय सोय. सर्वेश्वराचे नावी येता ताका जोय जोय. Solvesporaci nawi, jedna taka zoj zoj. Utsorgi tuka zoj zoj zoj. Zoj zoj utsorgi tuka zoj zoj zoj. बाबा खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून तेणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या स्वामी जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलेच कशेन कोश्ट मरण सुसुकवेच्या आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर म्हजी. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें रगत. पातकांचें भक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. सगुट परगटुया
Gesù, Gesù ci consola. Gesù nowiettolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोगतीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी की सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केला देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेश्वरा आख्खे प्रितमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा फिलीप नेरे आमच्या घोवळी बापाक आनी सगळे आत्मिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टागतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजोडीत मुखां मोड पळोवंक फावो कर आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण मागता आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्यवंत धर्मदूतांक आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजो महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजो वरवीं त्याच जेजो सांगाता त्याच जेजो ताई पवित्र आत्मेचे कोणान सोर पदवेदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना Amen. जेजून शिकयलें मागणें व्हडा भावार्थान कोतकोत्यान ह्या वेळार म्हणुया आमच्या बापा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिताव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताल्लेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेश्वरा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांचो वस्काय आमकां दी स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्त चेण्याक आमी बरो वाशान वतरेकता तर आमकां तुज्या उदारकाक लुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व कांतांतली वाटाय कित्याक रासवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासनांक आमेन सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटेले आमची काकूत देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटेले आमची देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटेले आमकां शांती दी उदारपणाची उत्तम देख दिल्लो देवाचो पूत हो ताच्या जेवणांत वांटो घेवंक ताचेच भाशेन जावंक पयलीं सगळीं सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली म्हज्या जेवणाक येयात मागोय कशी मोसात म्हज्या कुडी रोगतात कुशीदार दोसायात म्हज्या जेवणाक येयात बाबोय कशी मोसात म्हज्या कुडी रोगतात कुशीदार दोसायात Gesù, Gesù, जीवितुचे सावली जीविता
प्रार्थुया. सर्वेश्वरा आमच्या बापा, तुज्या पुताचे कुडीन आनी रोगतान तूं आमकां पोसताय. जिबेन आनी उतरांनी मात न्हय, बोगोर सोतान आनी कोरण्यांनी तुजे थंय आमचो भावार्थ आनी मोग दाखोव. आनी अशें सर्गीच्या राज्यांत भितर सरूंक तुज्या पवित्र आत्म्यान आमकां चलय. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सगळे आसूं. पदवीदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून ह्या क्रिस्ताचे शांतीन ताचेच भाशेन उदार जावंक एकामेका सोबे तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. भोव फळादीक मागणे भाग्यवंत आंतोनी. हे भाग्यवंता सांत आंतोन बोगतां मदें भोव बोल्या आनी मोवाळा त्या उलोवपाच्या मोगा पासत जो तुवें देवाचो केलोय, त्या तुज्या वाखणलेल्या शेगुणा पासत आनी सांवरो नासलेल्या मोगा पासत जो पेल्या सोबे तुवें दाखयलोय. फावो जालें तुका तें देणें व्हड आनी विचित्र मिलाग्री करचें ह्या संवसारांत आसतना ज्या परी आनी कोणूच भोगताक दिलें ना. तुज्या उतराकूच मिलाग्री घडत आनी तूं सदांच आयतो आसलोय. उचारूं तें उतर, गरजेवंतांची मागणी आयकूं, उपोत्र्यांक सांपडलेल्यांची उल्हासांची मागणी तुजे सोबे केन्नाच निर्फोळ जाली ना. पिडेवंतांक तूं भलायकी दितालोय. सांडलेल्यो वस्तू परत्यो मेळत. दुकान चडफडटेल्या सोबे तुजें काळीज चुरचुत्तालीं. दुखवलोल्या काळजांतली विलापांची मागणी आयकून मेलेल्यांक पर्यंत तुवें जिवे केलेत. ह्या संवसारांत आसलोय तेन्ना तुज्यान कोरिनेजो तसली वस्त नासली. भायर रावून पातक पेल्याचें दूख आनी कोनिश्टाय पळोवन ताका आदार दिल्या बगोर तुज्यान रावनेजो आसली. दिरावोन ह्या नियाळांनी आनी तुजें मागणें देवा थंय बोवूस फळादीक म्हूण जाणा जावन हांव दिमयेर पडलां. तुजे इमाजे मुखार आनी सगळ्या विस्वासान म्हज्या काळजाच्या तुका प्रार्थना करता. कोर म्हूण म्हाका हो उपकार जाची म्हाका चड गरज. आमची गरज भाग्यवंत आंतोनीक सांगुया. हांव मागतां ती वस्त म्हाका मेळूंक एके मिलाग्रीची पर्यंत गरज पडली जाल्यार तरूय तुजेर म्हजो विस्वास उणो जावचो ना. कित्याक ओडतलो नाय तूं तोच मिलाग्रींचो धोनी जो ह्या संवसारांत आसतना तुज्या एकाच उतरान व्हडांतल्यो व्हड मिलाग्री करतालोय. हे भोव मोवाळा आनी मोगाळा भोगता सांत हातून तुजें काळीज सदांच दयाळ आनी चुरचुऱ्याचें जावन आसलें. तर त्याच दयाळपणान आनी चुरचुऱ्यांनी उलय एकूच उतर बाळका जेजूच्या कानांत जो दादोसतालो तुजे वेंगेन खेळूंक. तुजें एकूच उतर पुरो म्हज्या मागण्यांक फळ मेळूंक. उलय वडा भोगता तें उतर आनी म्हजें किरकोळ आनी दिनवाशी काळीज सदांच तुज्या उपकारांत रावतलें. आमेन. आमच्या बापा सुरंग्यात येना पवित्र जावं तुज्या राज आमकां येवंक तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां टाळेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरें करपेन बोलले सर्वेश्वर टायसा वस्त्र्या मदें तुजो दोयांचो पूज जेजू. भगवंती मोरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. वैमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. दोनी जेजू ख्रिस्त आसूं तुमचे मदें तुमकां राखूं तुमचे विशीं तुमकां सांबाळूंक तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवं तुमचे फाटल्यान तुमची जतन करूंक आनी तुमचे वयर बेसांव घालूंक जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. आनी सांत आंतोनीचे विनवणेन चोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन.